like, subscribe and get notified. Blue taxi cab operators whose operations have been suspended by GMR at Mopa Airport say they are running out of patience. Their efforts to meet Chief Minister on Monday failed. They have been invited on Tuesday. Listen to their grievances. आज कितें जाला खबर आहा की आमी सकाळच्यान हांगा आसले डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. आज म्हाका दिसता 10 वरां सुमार जाय दिल्ले सांजची आनी आमी आयज सांजचे आमकां MLA थ्रू कॉल येयल्लो की ऑनरेबल CMान आमकां अपॉयंटमेंट दिल्या म्हणून. पूण आमी जेन्ना थंय पावले 5:45 तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की ऑनरेबल CM जो आहा तो एक 10 ते 15 मिनटान भायर सरलो काही कारणा खातीर. आणि मागीर आमी आमचो जो MLA आहा MLA कॉन्टॅक्ट केलो. MLA थ्रू आमी विचारले परतून ताका जाल्यार तेन्ना CM सरान सांगलें खंय आमकां फाल्यां सकाळीं 11 सुमार आमचें जें मंत्रालय आहा पर्वरी थंय आपयल्लें आहा. पासून आयज मेरेन हे स्टँड आमचो राती पासून आमचो फंक्शनींग जो आसा तो बंद ऑपरेशन बंद केल्लेलें आहा. ब्लू कॅबाचें ऑपरेशन बंद आसा. सो आयज आमकां आतां ऑलमोस्ट आतां 12 सुमार 24 वरां जातलीं. सो आमचे सगळे बंद आसा. सगळे भुरगे आमचे हांगासर त्रास काडटात आनी ट्रिपी ना कांय ना आनी सो ट्रीप ना म्हणटकच इनकम सोर्स झिरो. हें जें दुख्ख आसा न्हू तें सर्वसामान्य जो टॅक्सी चलयता तांकांच हें कळोंक शकता. कारण जो AC रूमान बसता किंवा AC गाडयेन भोंवता न्हू हांकां हें समजपाक डिफिकल्ट. आमचे सर्वसामान्य आतां कोणूय आसो तो फॉर एग्जाम्पल जे कोण सिनियर ऑफिसर आसूं नाजाल्यार तो पॉलिटिशियन कोणूय आसूं तांकां कांयच पडलेलें ना तें. कारण तेंच्यांनी अशें दुख्ख काडूंक ना न्हू. तेंच्यांनी दिसभर गाडी चलोवंक ना. तेंच्यांनी 10,000 रुपया अशें करून जोडूंक ना किंवा 100 रुपया अशें जोडूंक ना. हें दुर्दैव आमचें आनी काल पासून हें जाल्लेलें आहा. आमचे आतां 500 ऑलमोस्ट जे आहा लोकांचे सर्वसामान्य भुरग्यांचे ते आतां सोंपत येयल्लेले आसा. त्या दुख्खाच्या टायमार जर कोणाक कसली कितें सिच्युएशन जाता जाल्यार हाका कोण रिस्पॉन्सिबल? सरकार. 24 वरां जाल्ला आमचा कावंटर बंद जावन ऑलमोस्ट 24 आवर्स जाला. सो एक सांगूंक सोदता की आमकां थंय लाख भाडी मेळना. दिसाक जवळ जवळ एकूच भाडी मेळटा आमकां. आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमच्या प्रेसच्या माध्यमांतल्यान की आमचो जो पाशेंस आहा पळय तेजो अंत पळोवपाचो न्हू. सरकारानूय पळोवपाचो न्हू आनी GMRानूय पळोवपाचो न्हू. फाल्यां कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार ताका फक्त सरकार आनी GMRच रिस्पॉन्सिबल आसतली.